म्हणल्यार एक दुखाची खबर. दोन सुपुल्लीं भुरगीं कानांतल्यान व्हांवून येतालीं. हांव कामा सावन सांग्यार येता आसतना हांवें चयलीं लोकांनी आपयलो. जायतलो लोक हिंगा एकठांय जाल्लो बेतमडी वयलो. दोग जाण सुपुल्लीं भुरगीं 3 वर्सां सुमार आसतलीं. तीं सगळें मेळोन तांकां बॉडी गावडींग आडायन दवरली. एक सामकी दुखाची खबर म्हणल्यार हे भाशेन कोणाकूच जावंक फावना. मागता कोणाचीं भुरगीं आसा जाल्यार मातशें कानाले सांबाळचें म्हणून मागता. म्हळ्यार कितें जालें, दोग जाण भुरगीं ते 2 वर्सांचे, मे बी 2 वर्सां आसतलीं ना 1.5 वर्स. हेजे भितर ते भुरगे ते टांकी कडेन रावताले. ते शेख फर्मास पळय तेंची बंगल्यान थिंगा बिराडार रावताले. तेंचे तें घर पळय ते बिल्डींग आनी ते कॅनल लागीं आसा, 50-60 मिटराचेर आसा. ते भुरगे आतां थंय कितें जालें काय खूंय कितें जालें तें खबर ना. पूण हिंग कितें जालें, हे आमचे एरिया बेतमोडेर ते पावले तेन्ना आमच्या एक भावान पळयलें तांकां आनी तेणें ताका दिसलें तें बावली शे कशें म्हणून. तरी पूण तो आपल्या स्कुटर बायक तेणें दवरली आनी पळयलें चोयलें ते भुरगे. म्हणटकीर तो तेणें मागीर कोणा म्हटलें दिसता. मागीर इमिजिएटली म्हाकाय फोन केलो. हांवें म्हणलें तांकां मातशें आडायन दवराय. मागीर तेणें ते थिंगा ते हेजेर बेतमोडेर कॅनलां तांकां आडायन बॉडी लायन आडायन दवरले. आनीक मागीर तेंचे आवय बापूय कोण येयलो आनी त्या भुरग्याक एकट्या घेवन गेलो आपल्या म्हणजे ताका साल्वार करपा अशें म्हणून. चोयलें जाल्यार तांकां कांय ना. आनीक दुसरोय बापूय येयलो, मागीर ताका आमी आडायन दवरलो. आनी मागीर इमिजिएटली मागीर पुलीस येयले. हांवें पियाक फोन मारलो आनी ते येयले. आनी त्या भुरग्यांक चोयलें आमचें सामकें दोळ्यांतल्यान दुखो पावपाचें इतलें जालां. कित्याक बारीक भुरगीं न्हू ते, त्यात कशें कितें जालें तें देवा खबर. आनी कित्याक कशें कळ्ळें. कितले वर्सांचे आसता? जवळ 2 ते 1.5 वर्सां आहा ते. 2 वर्सां तेवढेच जावं शकता, पूण तेच्या वयर नाय ते. 3 वर्सां सुद्दां नाय ते भुरगे. 2 वर्सां मे बी आसपाक शकता. कुडचडे मतदारसंघाच्या जे बेतमड्डी काकोड हांगा आसा आनी ह्या काकोडे बेतमड्डी हांगा एक दुख्खदायक अशी घटना घडला. कोणाल्या दोळ्यांतल्यान दुख येवपाची अशी परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्ली आसा. आमी सावळेचो मेन कॅनल आसा आनी तेजी इंटरनल जो कॅनल आसा जो शेतांक उदक सप्लाय करता, अशा ह्या बेतमड्डी कॅनलाक तुमी फाटल्यान पळयता अशी ह्या बेतमड्डी कॅनलाक 2 जाण भुरगीं जी 2-2 वर्सांच्या हितून भितर आसली आनी ती दोगांय ह्या कॅनलाक पडोन तांकां दुर्दैवी अंत येयल्लो आसा. अशो कोणाचे खंयच्याच कोणाचे दुश्मनाची सुद्दां अशी पाळी येवपाक जायना अशी लोकांचे प्रत्येकाचे म्हणणें. हांगा जितले लोक आसले तेंची दोळ्यांतल्यान अश्रू व्हांवताले. कारण तांदुलीशीं 2 जाण भुरगीं जे आमी सांगूंक शकना चेडो आसतले, पूण लोकांच्या हितून भितर ते दोगी चेडे भुरगीं आसा. आनीक जे 1 किलोमिटरांतल्यान ते व्हांवत येयले आनीक कोणाक तरी एक भुरग्यांनी तेणी पळयलें तेन्ना खंय तरी बावली वयता अशें ताका दिसलें. तेन्ना रावन जेन्ना पळयलें तेणी जाल्यार पळयलें जाल्यार 2 जाण भुरगीं आसले. तसोच तो गाडी घेवन जी बेतमट्टी जी वाडो आसा त्या वाड्यार लोकांक सांगलें आनी लोक धांवट येवन तूं फाटल्यान जर पळय जाल्यार हांगा सायडीच्यान तेंच्यांनी एक बॉडी घातली आनी ते दोगांक भुरग्यांक हाडयले आनी तेजे नंतर तांकां भायर काडले गेले. पूण सांगपाक एक दिसता, भुरगीं जेन्ना जल्माक घालता आवय 9 म्हयने पोटांक दवरता वाडयता आनी अशा परिस्थितीक जेन्ना अशी भुरग्यांचो अंत जावप हे खंयच्याय एक फॅमिलीक भितर मोठे दुखाचो काळ येयल्लो आसा. आनीक काळ येयल्या नंतर हो घालो जो आसा तो घालो ह्या कॅनलांक भितर मरण पावल्ले आसा. म्हणटकीर प्रत्येकान आपल्या भुरग्यांक ज्यो कॅनल सायड जीं घरां आसा आनी ल्हान जर भुरगीं आसात जाल्यार प्रत्येकान आपल्या भुरग्याची हांगा काळजी घेवपाक जाय आनीक तेंचेर लक्ष दिवपाक जाय. कारण भुरगीं अज्ञान आसता, तांकां ज्ञान हें आसना आनीक ती उदक काय कितें हें तांकां कळना आनी ती चलत जेन्ना येता आनी पडटा तेन्ना भितर तांणी ज्या पद्दतीन असो दुर्दैवी अंत जाता तेन्ना एक घालो हो फॅमिलीचे येता. आनी हांगा जर त्या भुरग्यांनी जर पळयनासलो जाल्यार सरळ हो जो कॅनल आसा मुखार जर पळय जाल्यार रावंड पायपलायन आसा आनी ह्या रावंड पायपलायनी जर कितें भुरगीं गेल्लीं जाल्यार ती मेळपाक मुश्कील जाताली. देव बलवत्तर म्हणून खंय तरी त्या भुरग्याक देवान पावयलो आनी ती भुरगीं जरी आयज तेंचो अंत जालो तरी त्या भुरग्यांक तरी काडपाक तरी मेळ्ळें. आतां पुलीस येयल्ले आसा कुडचडेचे आनी तेंच्यांनी हांगा पंचनाम केल्लो आसा आनी भुरग्यांक हॉस्पिटलाक व्हेल्ले आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर, कुडचडे.